आम्ही तुमच्या खातीर घेवन येयला आयज हो शिगमोत्सव स्पेशल पॉडकास्ट. तर वन ऑफ द बेस्ट ग्रुप तो म्हटल्यार श्री मल्डेश्वर मांडागुरू शिगमोत्सव समिती हाचे तुमी मेंटरिंग करतात. तर तो तुमचो एक्सपिरियन्स आमचे बरोबर शेअर करात. पुरी याद जाता आमी म्हाका दिसता 4 काय 5 फातोडीचेर वाजयला आमी हय. आनी 5 पर्यंत सगळे लोक ते आमकां पळोवपाक फोन करतात आमकां हां. तुमचे केन्ना केन्ना काय करून आनी 5 पर्यंत ते आमकां थंय पळोवपाक रावता. आनी जशें आमचे ते स्वप्नाक आमी पावतगीर जेन्ना परफॉर्मन्स करतात आमच्या वांगडा ते सगळ्यो आमच्यो ज्यो जती आसा ते आमच्या वांगडा म्हणटात हां. ते पाठ करून येतात ऑलरेडी घरा कडल्यान. स्टार्ट पॉयंटा कडेन जेन्ना आमी जमतात वयता तेन्ना सगळे लोक आमी येयले म्हणटकीर सगळे लोक आमच्या फुड्यान येयले आनी वाजय वाजय करपाक लागले. हां. आमी म्हटलें हांगासर सुरवात करिना आमी फुडें सुरवात करता. मागीर जशें आमी फुडें वचनाका ते लोकूय सगळे आमच्या वांगडा फुडें येवपाक येयले. लागले. हय हां. सगळे वाजय वाजय करून. वण्टे वयलो माकड घेवन गेलो पापड बारे बा म्हाका पापड दी. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्या पळोवप्यांक आमच्या द रियल टॉक विथ तृप्तीच्या 13 पॉडकास्ट एपिसोडान. शिगम्याचे दीस लागीं पाविल्ले आसा आनी आमकां सगळ्यांक एक्सायटमेंट आसा ती म्हटल्यार शिगम्याची. आनी शिगम्याच्या दिसांनी तुमकां खबर आसा की आमी धोलाचो आवाज, ताशे आनी घुमटां हाचेर आमचे गोंयकार इतले सामके पिशे जाता. आनी त्याच खातीर आमी तुमच्या खातीर घेवन येयला आयज हो शिगमोत्सव स्पेशल पॉडकास्ट. आनी आमकां आमचे गेस्ट म्हणून लाभलेले आसा श्री मल्डेश्वर मांडागुरू शिगमोत्सव समितीचे मेंटर सर शुभम नाईक. सर खूब खूब येवकार तुमकां आमच्या पॉडकास्टान. कशे आसा तुमी? एकदम घट. तर वन ऑफ द बेस्ट ग्रुप तो म्हटल्यार श्री मल्डेश्वर मांडागुरू शिगमोत्सव समिती हाचे तुमी मेंटरिंग करतात. तर तो तुमचो एक्सपिरियन्स आमचे बरोबर शेअर करात. आमचो हो मंडलेश्वर मांडागुरू शिगमोत्सव ग्रूप जो आसा तो फाटलीं 10-12 वर्सां जालीं आमी चलयतात. तर ज्या वेळाचेर सुरवात केल्ली त्या वेळाचेर हो ग्रूप जो आसा तो सगळ्या कडेन स्पर्धेक वचनाशिल्लो. एक आपल्या गांवांत करतालो आनी एक मडगांव पणजे एक 2-3 कडेन वयतालो. पूण ज्या वेळाचेर आमी डिसिजन घेतलें की ना आतां बाबा आमी आतां सगळ्याक वचपाक जाय, त्या वेळाचेर आमी गांवचे भुरगे सगळे एक जाले आनी भायल्यांतल्यानूय सगळे थोडे भुरगे येयले आनी एक बरो ग्रूप तयार केलो. तर एक्सपिरियन्स म्हटल्यार पयलीं जेन्ना आमी वादन बसयताले तेन्ना खूब तकली फोडची पडटाली. कारण आयज जे भुरगे आसा ते 10 वर्सां पर्यंत हे वांगडाच आसा पूण आयज तशें ना. आयज तेच भुरगे म्हणल्यार पयल्या वर्साक जे भुरगे आसले ते भुरगे थोडे आयजूय बीन आमच्या वांगडा आसा. म्हटल्यार आयज अशी परिस्थिती ना की एक गोश्ट 10 फावटी सांगची पडटा, फक्त ती तोंडान म्हणल्यार पुरो कटर घंट ते थंय वाजोवन दाखयता. तर तुमचे जे मंडळ आसा न्हू तितून कितले पार्टिसिपंट आसा अशे? पार्टिसिपंट म्हटल्यार एक 150 ते 200 आसतले टोटल पार्टिसिपंट्स. तितून भितर एक वाजोवपी 70-80 जाण आसता आनी बॅलन्स सगळे नाचपी आसता. तुमचो इंट्रस्ट शिगम्या कडेन केन्ना असो जालो म्हटल्यार तुमकां कशी केन्ना आवड जाली शिगम्याक वचपाची आनी ग्रूप फॉर्म करपाचे अशें? शिगमोत्सव म्हणल्यार जशें की तुमी सांगलें ढोल ताशे वाजोवपाक प्रत्येक गोंयकारांक उमेद आसता. म्हाकाय तशीच ल्हानपणांतल्यानूच खूब उमेद आशिल्ली. आनी हांव हरशीं शिरोडेचो पूण रावतात आमी मडगांव. हां. सो मडगांवांत तेन्ना ग्रूप नाशिल्लो. आमी बोरयेचो एक ग्रूप गोपाळ कृष्ण नवदुर्गा शिगमोत्सव मंडळ ताका हांव आनी म्हाजे 2 जाण वांगडी सुजय आनी शुभम गवंडे म्हणटा तो आमी डेली थंय प्रॅक्टिसेक वयताले तेंच्या वांगडा. म्हाका याद जाता पयल्या वर्स आमी नाचपाक गेल्या तांकां आमी गुडी घेवन हांव स्वता नाचतालो त्या ग्रुपाक. मागीर दुसऱ्या वर्साच्यान हांव तासो वाजोवपाक लागलो. मागीर ते बाकीच्या वांगडी ढोल तासो सगळीं हेर वाद्य वाजोवपाक लागले. मागीर थंय म्हाका कळ्ळें शिगमोत्सव म्हणल्यार कितें तो, तेजी मांडावळ कशी आसता, कशें नाचप, कशें वादन कशें आसता, तितून भितर जती कश्यो म्हणप हें म्हाका शिकपाक बोरयेकारा कडल्यान मेळ्ळें. बोरयेकारान मेळटकीर जशें की तुमकां सांगलें की आमच्या गांवच्या लोकांनी हांव शिरोडेचो वाजयेचो सो आमच्या गांवच्या लोकांनी सांगलें की आमी आमचो ग्रूप करुया आनी तूं यो म्हणून. मागीर हांवें ताका कितें सांगलें ऑलरेडी आमी प्रॅक्टीस थंय चालू केल्ली. एकदां प्रॅक्टीस चालू करून मदींच थंय बंद करून येवप हें सारकें न्हू. हांवें म्हणून सांगलें हांव फुडल्या वर्सा येता तांकां सांगून. मागीर म्हणपाक लागलें बरें आसा. तर आमकां म्हणपाक लागले शिगम्याच्यो जती दी, ते आमी म्हणी म्हणटात, तूं ते तितल्योच दी. मागीर बरें म्हटलें हांव एक दीस येता आनी तें आयकलें तेंच्यांनी कितें बसयलेलें तें आनी त्या वर्सा हांवें ती सुवर्ण रथार 10 वर्सां पयलीं म्हण घातलेली पयले हेका सुवर्ण रथार बसल्या आनी ती म्हणटाले. मागीर जालें एक वर्स गेलें. मागीर दुसऱ्या वर्साच्यान हांव थंय गेलो आनी एक बरो स्ट्रॉंग ग्रूप जालो आनी तेन्ना आमी वयताले. पूण आयज जी फेम आसा ती तितली नाशिल्ली. आशिल्ली एक नॉर्मल आमी वाजयताले, मेळटाली एक 2री-3री कॉन्सोलेशनां प्रायज घेवन आमी घरा कडेन येताले. पूण ज्या वेळाचेर
कोवीड जालें. कोवीड जावन एक ब्रेक पडलो आमकां 2-3 वर्सां ग्रुपाक. कोवीड जावन जे आमी परत भायर सरले तेन्नाच्यान जी आमी जो नेट धरलो तो आयज एक गोंयचो एक नामनेचो पंगड म्हूण आयज ह्या ग्रुपाक वळखता. हय आनी इतले एनर्जेटीक परफॉर्मन्स आमी पळयता की तुमच्या ग्रुपाचे की पळोवनूच सामको आंगाचेर कांटो येता असो परफॉर्मन्स करता सगळे जे लोक पार्टिसिपंट आसता ते सामके इतले एनर्जी घालून जे ते करता. सो तो एक्सपिरियन्स सांगा न्ही आमकां, म्हणजे तुमी जेन्ना परफॉर्म करता थंय ग्रुपा म्हणजे लोकांच्या फुड्यान शिगमो, तो एक्सपिरियन्स. जशें की तुका हांवें सांगलें की आमची एक टीम आसा सामकी. मेन म्हटल्यार आमचो मडगांवचो घुमट आरती पंगड साई दामोदर आरती मंडळ. ह्या ग्रुपान जे भुरगे आसा ते सगळे एक अष्टपैलू कलाकार सगळे, एकट्यान फुडले एक आसा. तांकां हात धरपी आयज कोण ना, कारण इतले ते तज्ञ आसा. तासो वाजयता आसतना म्हणनाका की जेन्ना वाजन आमी बसयता, जेन्ना तासो जेन्ना आमचो पडशो जो आसा तेजे कडेन घेता, फक्त तोंडान सांगल्यार पुरो. एक सांगल्यार तो 4 वाजोवन दाखयता. तसोच आमचो साहिल जो धोल वाजयता तशेंच एक सांगल्यार तो एक 4 वाजोवन दाखयतात. वेगळे वेगळे वरायटी वाजोवन दाखयतात. तशें करून हें आयज आपुणूच जाता. हितून आयज तकली फोडपाची गरज ना. फक्त ते उबे रावन 3 जाण आमी उबे रावतात आनी एक चिंततात अशें एकामेका कडेन खबऱ्यो करतात कितें करूया कशें कितें करूया. तें आपुणूच सगळें आयज जावन येतात. मेन कारण ही जी टीम आसा जी आमची एक 15 जाणांची जी टीम आसा ती टीम आयज पर्यंत आमची खंय पयस जावना. जी आमी सुरवातीक जी टीम आशिल्ली तीच टीम आजून पर्यंत आसा. म्हणून आयज हें इतलें जें घडलां ह्या टिमीक लागून आयज तें घडलां. हय आनी तुमची प्रॅक्टीस बी आसता पळय ती कशी जाता, म्हटल्यार कशी हें करता तुमी प्रॅक्टीस बीन? प्रॅक्टीस आमची डेली आसता. आतां केन्नाच्यान स्टार्ट केली तुमी प्रॅक्टीस? प्रॅक्टीस आमी जाले 1.5 म्हयनो सुमार जाले आमी प्रॅक्टीस करतात. प्रॅक्टीस आमी मंडलेश्वर देवाच्या प्रांगणांत थंय करतात. डेली 9 ते 9:30 ह्या वराचेर रातची आमी सुरवात करतात आनी 11, 11:30 जाय पर्यंत आमी करतात, डेली करतात. लास्ट इयर आमी शिगमोत्सवाक पळयल्लें की म्हणजे रातची सुरू जाताले ते सकाळी फांतोडेर मेरेन चालूच आसतालो शिगमो. म्हटल्यार की लोक अशे की रावताले की सकाळी 7 सुद्दां 6 सुद्दां लोक वचनासले पळय ऑडियन्स सुद्दां. आनी भुरग्यांचो परफॉर्मन्सूय तसो आसतालो एनर्जेटीक असो. सो तातूंत कितें एक्सपिरियन्स बी तुमचे कडेन घडला जाल्यार आमच्या बरोबर शेअर करात न्ही. म्हणल्यार आयज रोमटामेळ खास करून रोमटामेळ एक भुरग्यांक एक पिशें लागलेलें आसा. जी क्रेज जी आसा ती अशी पयलीं नाशिल्ली. आयज सामकें पिशें लागलेलें आसा आनी तें खरेंच एक बरी गोश्ट. कारण ही शिगमोत्सव रोमटामेळ जें आसा तें आमच्या पुर्वजां कडल्यान येयल्लें आमचें तें दायज आसा. तें आयज आमीच सांबाळून दवरपाक जाय. आनी ही खूब बरी गजाल. चडशे भुरगे चड करून यूथ जे आसा ते सगळे ह्या कलेन आयज भितर सरलेले आसा. ती खूब बरी गजाल आसा. खूब त्रास जाता कारण सगळे भुरगे आयज कामाक वयता, कोण स्कुलान वयता, कॉलेजींनी वयतात. परत तांकां सकाळीं उठून कामाक कॉलेजींनी वयचें पडटा. पूण ते आपली न्हीद फॅमिली सगळी सॅक्रिफायस करून ह्या शिगम्यान आयज वांटेकार जातात. हय आनी फूल डेडिकेशनान शिगमो फूल डेडिकेशनान ते परफॉर्मन्स दितात आपलो. हय आनी तुमी जेन्ना शिगम्याक आतां वेगवेगळ्या कडेन वयता म्हणजे वेगवेगळ्या हितून तुमी परफॉर्म करता न्ही, थंयचो कितें एक्सपिरियन्स बीन तुमकां घडला जाल्यार आमच्या बरोबर शेअर करा. वेगवेगळे कडेन वयता थंय हय स्पर्धेक आमी प्रत्येक हितून वयतात. खास करून ज्या वेळार आमी पणजे वयतात म्हाका याद जाता पणजेकार सामके आमचे सगळ्यांत चड फॅन म्हणटा ते आमचे पणजेकार. म्हणल्यार आमी जेन्ना देंवता थंय गर्दी करून आमकां स्टेजी कडेन लोक सगळे रावतात. पुरो याद जाता आमी म्हाका दिसता 4 काय 5 फांतोडीचेर वाजयला आमी आनी 5 पर्यंत सगळे लोक थंय आमकां पळोवपाक फोन करतात आमकां तुमचें केन्ना केन्ना काय करून. आनी 5 पर्यंत आमकां थंय पळोवपाक रावता. आनी जशें आमचें तें स्वप्नाक आमी पावतकीर जेन्ना परफॉर्मन्स करतात आमच्या वांगडा त्यो सगळ्यो आमच्यो ज्यो जती आसा त्यो आमच्या वांगडा म्हणटात. ते पाठ करून येतात ऑलरेडी घरा कडल्यान आनी आमच्या वांगडा ते म्हणटात. आनी पयलीं जजीसां मुखार एक मोड घालता आनी फुडें आनी एक स्टेज आसता. थंय लोक सगळे भरलेले आसता, लोक सगळे बसलेले आसता. थंय परत एक मोड घालतात, थंय ते आमच्या वांगडा म्हणटात. आमी जशे वचनाकात ते लोकूय आमच्या वांगडा सगळे घरा वयतात मागीर. बरो युनीक असो एक्सपिरियन्स न्ही तांच्या बरोबर. आनी अशें खंय आनी दुसरें पुरू साखळे म्हाका याद जाता. परत थंय आमी जेन्ना वयता म्हणल्यार स्टार्टींग परफॉर्मन्स दुसरे कडेन आसता, स्टार्ट पॉयंट दुसरे कडेन आसता. स्टार्ट पॉयंटा कडेन जेन्ना आमी जमतात वयता तेन्ना सगळे लोक आमी येयले म्हणटकीर सगळे लोक आमच्या फुड्यान येयले आनी वाजय वाजय करपाक लागले.
आमी म्हटलें हांगासर सुरवात करिना आमी फुडें सुरवात करता. मागीर जशें आमी फुडें वचनाका ते लोकूय सगळे आमचे वांगडा फुडें फुडें येवपाक येयले. लागले. हय, सगळे वाजय वाजय करून. हो एक वन ऑफ द बेस्ट सामको एक्सपिरियन्स सामको. हय आनी तुमचो ग्रुपूच असो की असो हें केल्यारूच इतली पळोवपा अशें दिसता हय. की ते वचपाचें सुद्दां अशें कोणाक येवचें ना. हय. आनी तुमचें ते एक म्हाका आवडटा ते वण्टी वयलो पापड हय. ते आमच्या ऑडियन्सा खातीर जावनी. वण्टे वयलो माकड घेवन गेलो पापड, बा रे बा म्हाका पापड दी. वण्टे वयलो माकड घेवन गेलो पापड, बा रे बा म्हाका पापड दी. बा रे बा म्हाका पापड दी, बा रे बा म्हाका पापड दी. बा रे बा म्हाका पापड दी, बा रे बा म्हाका पापड दी. अश्यो आनीक कितें जती हय, म्हणल्यार हय. म्हणी जे हय, तुमी हय, हय. घालता भितन हय. म्हटल्यार ही जी म्हण आसा ती पयलीं घातलेली काय आतांच ना अशी ही घातला? आतां पुरू घातल्या ही. हां, 2 वर्सां जालीं दिसता घातल्यार. हय. हां. आनी अशी खंयच्यो म्हणी आसा तुमच्या? आनी जी फेमस सगळ्यांक चडची पिट्ट पिट्ट चांद. आं, ते बी जावनी आमच्या हय, ऑडियन्सा ते खातीर. पिट्ट पिट्ट चांद सगळे लोक ते म्हणटात आमकां. हां, म्हणूय बीन ते आमी परत दवरल्या लोकां खातीर. हां, कित्याक लोक म्हाका मेसेजी करतात हां, की शुभम म्हणटा तें पिट्ट पिट्ट चान्ने काडनाका म्हणटा. हां. आमकां म्हणपा खातीर तें दवर म्हणटा. हां. पूण थोड्या लोकांक अशें दिसता आसत की आरे आनी कांय ना बसोवपाक हें तुमी घेवन येता. पूण तशें ना तें. ना, आमी ना, हें कितें हो. लोकां खातीर करता. हय, ते आवडटा न्ही लोकांक आवडटे म्हण. सारकें. हय, हय. लोक मेसेजी करतात आमकां की हां. हें तुमी ही म्हण तुमी काडनाका म्हणून. म्हणून ते आमी ज्या पर्यंत शिगमोत्सव म्हणल्यार आमचो ग्रूप आसा त्या पर्यंत आमी ही म्हण दवरतले तशें. एक आमचो ट्रेडमार्क कसो हां. हे पिट्ट पिट्ट चान्ने. आमकां तो म्हणचे म्हणून हय. दाखया. पिट्ट पिट्ट चान्ने रामेश्वर, फुलांचो रथ केला चंद्रेश्वर. पिट्ट पिट्ट चान्ने रामेश्वर, फुलांचो रथ केला चंद्रेश्वर. आंबे घाटा पेल्यान रुमड पिकला, रुमडाक बोकड संकला. आंबे घाटा पेल्यान रुमड पिकला, रुमडाक बोकड संकला. संकला संकला, आंबे घाटा पेल्यान संकला. संकला संकला, आंबे घाटा पेल्यान संकला. भले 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 शबय. वाव. बेस्ट. जे जेन्ना परफॉर्मन्साक जेन्ना ते नेट आसता पळय म्हटल्यार तेन्ना ते आयकुपाक हय, वांगडा सामकें सगळ्यांनी जेन्ना म्हणटा म्हणटा. बॅकग्रावंडान वादन चालू आसता तेन्ना ते खूब बरें दिसता हय. आयकुपाक. हे सगळे म्हणी बीन ते कोणे भितन हें केला? तुमचे सगळे? हय हय हय. हय, तुमी हें करला. आनी सुवर्ण रथार बसला देवा मल्लेश्वराची मुर्ती आमचे जाल्यार फेवरेट सॉंग सगळ्या गोंयकारांचे आनी म्हाका दिसता सगळ्या लोकांचे चडशे फेवरेट सॉंग आनी युट्यूबाचेरूय तांचे खूब तुमचे मिलियन्सांनी जाला न्ही. सो तेजी स्टोरी म्हणजे ते सॉंग बरोवपा फाटली स्टोरी आमच्या बरोबर शेअर करा. आमच्या गांवान मंडलेश्वर देवाचें देवूळ आसा जशें तुमकां हांवें सांगलें. वर्धापन जाता डिसेंबर म्हयन्यान वर्धापन जाता आनी त्या वर्धापनाच्या निमतान मंडलेश्वर देवाची पालखी ही गांवान घरान घर येता, सगळ्या गांवान भोंवता. आमच्या ग्रुपाचो एक प्रमूख आमचो अमेय नायक म्हणून ताणें एक दीस म्हाका फोन केलो. अरे शुभम म्हणपा लागलो आमी एक कितें तरी एक ट्रॅक करुया कसलो देवाचेर, एक स्तोत्र कितें करुया. अशें ना की शिगम्याचेंच करपाक जाय, कितें सांगलें तेणें अशें कितें करुया म्हणून. आनी हांव सामको बिजी उरलो, म्हाका तें करपाक मेळना. मागीर दुसऱ्या फावटी केलो. केल्यार तुवें काय म्हणपा लागलो. हांवें मागीर सांगलें ना रे चिंतलां पूण आजून करूं ना. मागीर तिसऱ्या फावटी ताणें म्हाका फोन केलो एक 15 दिसांनी आनी सामकें वर्धापन जो आसा सामको लागीं पावल्लो. केलें काय विचारपाक लागलो. मागीर हांवें ताका सांगलें केलें म्हणून, पूण हांवें तें कांयच करूं नाशिल्लें. आतां एका तर उतर दिलें केलें म्हणून, आतां करतलो तरी कितें. म्हाज्या लक्षान आयलें की ही जी आमची जी म्हण आसा सुवर्ण रथार तेजेरूच कित्याक करचें न्ही. हांवें तें चिंतलें आनी एक पेपरार त्यो बरोवन काडल्यो त्यो सगळ्यो लायण्यो ज्यो आसा त्यो एक पेपरार बरोवन काडल्यो. आनी एक कॉन्सेप्ट येयलो की आमी शिगम्याचेरूच कित्याक करचें न्हू, ह्या ढोल ताशांचेरूच. कित्याक हांव ते पयलीं पकवाज आनी पेटी तबले घालून तें करपाक सोदतालो. पूण म्हाका अशें दिसलें की ह्या ढोल ताशांनूच घालून तें सॉंग उठ्ठलें अशें म्हाजे तकलेन येयलें. तर हांवें तें वेवस्थीत बरयलें आनी जो आमचो साहिल आसा ढोल वाजयता तो पेटी बीन वाजयता, तेंगेर गेलो हांव आनी ताका सांगलें. साहिल म्हटलें हांवें अशें अशें केलां, हें आमी अशें करुया. आनी ताका हांवें तें म्हणून दाखयलें. बरें म्हणपा लागलो. मागीर तो म्हणपा रिकॉर्डींग खंय करतले. आमी शिवनायक जो आसा जेणें तें हें सॉंग म्हटलां रिकॉर्डिंगूय केलां ताका हांवें फोन केलो. शिव म्हटलें
अशें सॉंग करपाक जाय. बरें आपूण करता म्हणपाक लागलो. बरें म्हटलें आपल्याक धाड म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें तुका हांव म्हणून धाडटा. मागीर हांवें कितें केलें, साहिलाक पिटी वाजोवपाक लायली आनी हांवें आनी साहिलान फक्त ते मोबायलाचेर म्हटलें त्यो सगळ्यो लायन्यो आख्ख्यो म्हटल्यो आनी रिकॉर्ड करून मोबायलार हांवें शिवाक धाडलें. शिव म्हटलें हें हांवें केलां, हें म्हणलें तूं सगळें रिकॉर्ड कर आनी परत धाड. एक 2-3 दिसांनी ताणें म्हाका ट्रॅक तो धाडलो आनी तो इतलो बरो दिसपाक लागलो आयकोपाक की आमकांय खूब हें जालें की करपाक कितें गेलें आनी जालें कितें काय म्हणून. मागीर शिव म्हणपाक लागलो आतां तुमी ताका कोरस घालपाक आनी वादन मातशें चेंज करुया. मागीर आमी ताका कोरस घातलो, तें वादन घातलें तितून भितर आनी तें सेट केलें आनी तें सॉंग आमी जेन्ना पालकी येता तेन्ना तें लायलें. कळ्ळें. पूण तेन्ना तें तितलें हें जावनाशिल्लें, तें लावनाशिल्लें. आनी मागीर जेन्ना शिगमो जेन्ना लागीं पावलो तेन्ना हांवें मनीस सांगलें आरे तें सॉंग कितें केलें तुमी, तें घालात मरे म्हणलें युट्यूबार. तें मागीर तेंच्यांनी युट्यूबार घातलें, मंडलेश्वर यूट्यूब चॅनला वयल्यान तें घातलें. तें तेन्ना सॉंग सामकें व्हायरल जालें. म्हटल्यार जे फ्लोट्स आसता त्या फ्लोट्सांनीच तें सॉंग सगळें वाजपाक लागलें. मागीर मागीर कॉलेजीची गॅदरिंग्स आसा, गॅदरिंगांनी तें वाजपाक लागलें. जीं फंक्शनां आयज जीं फंक्शनां जाता कसलीं त्या फंक्शनांनी तें वाजपाक लागलें. गणपती विसर्जन म्हणनाका आमी, सरस्वती विसर्जन म्हणनाका, ह्या सगळ्या विसर्जनांनी हें सॉंग वाजपाक लागलें. अशें करून तें सॉंग सामकें व्हायरल जालें. 2 लायनी आमकां म्हणून दाखयता तुमी त्या सॉंगाची. सुवर्ण रथार देव सुवर्ण रथार बसला, सुवर्ण रथार देव सुवर्ण रथार बसला, शब्दुलीचे फूल फुलला मल्लेश्वराचे रोमट रंगला, शब्दुलीचे फूल फुलला मल्लेश्वराचे रोमट रंगला, हालता धोलता झाड रे दाखय देवा फुडली वाट रे, हालता धोलता झाड रे दाखय देवा फुडली वाट रे, तुज्या कृपेन नटला आमचो गांव, तुवें पावयलें गोंयभर शिरोडचें नांव, तुज्या कृपेन नटला आमचो गांव, तुवें पावयलें गोंयभर शिरोडचें नांव, शिवनाथा महादेवा तुज्या गोड्यार बसोन यो देवा, शिवनाथा महादेवा तुज्या गोड्यार बसोन यो देवा. वाव, एकदम बरें दिसलें आयकुपाक. आनी तुमी जेन्ना शिगम्यांक बी परफॉर्म करता न्ही अशें, तेन्ना कितें अशे एक्सपिरियन्सीस बीन येयला, म्हणजे डिफिकल्टीज अशें कितें येयल्या तुमकां ग्रुपा बरोबर परफॉर्म करता तेन्ना बीन अशें कितें कितें अशे डिफिकल्टीज येता? डिफिकल्टीज म्हणल्यार लेट खूब जाता. पयलीं म्हटल्यार पयलीं कशें आसतालें 4-5 मेळ आसताले, पूण आयज ते 4-5 वयल्यान आज 18-20 आज गोंयभर रोमटामेळी ग्रुप्स जाल्यात. आनी प्रत्येक ग्रूप जो आसा तो अर्द वर पावण वर घेतात आनी 10-12 वरां रोमटामेळाकूच वयतात. म्हटल्यार जर आमी तो 7 सुरू केलो जाल्यार रातची ती फातोडीचेर 5 संक काबार जाता. हो खूब त्रास जाता सामको आमकां. शिगम्यांक जी तुमकां प्रायजीस बी गावता न्ही, ताचेर तुमी सॅटिस्फायड आसता अशें काय कशें कितें? शिगम्यान जी प्रायजीस मेळटा थोडे कडेन सॅटिस्फायड आसता पूण थोडे कडेन ना. कारण मेन म्हटल्यार जे परिक्षक जे असतात, थोडे कडेन जे असतात, थोडे कडेन सारके परिक्षक असतात आनी थोडे कडेन जे परिक्षक असतात तांकां ह्या कले विशयी कांयच खबर आसना. कळ्ळें. म्हाजें वैयक्तीक मत अशें की जे परिक्षक जे आयोजक आसता तेंच्यांनी ह्या कलेचे जाणकार जे आसा, ह्या कलेचे जे तज्ञ आसा तांकां थंय परिक्षक म्हणून बसोवपाक जाय. कळ्ळें. आमी समज एक रोमटामेळ परफॉर्मन्स करता, तितून भितर एक ड्रॉइंग टिचर हाडून थंय बसयली, ती कितें जजींग करतली, ती कितें खबरूच आसपाना. म्हणल्यार रोमटामेळाची मांडावळ कशी आसता ती कितें जजींग करता. ती फक्त आपल्याक दोळ्यांक जें बरें दिसता जावं कानान बरें आयकोपाक येता तें थंय मार्क्स ती घालतली आनी अशें करून तो रिजल्ट सारको जायना. प्रत्येक हांव आयोजका कडेन मागणी करता की जे जजीस जे आसा तुमी ते सारके हाडपाक जाय. थोड्या कडेन अशे जजीस आसता की म्हाका दिसता एक धोल आनी एक तासो समज तेंचे कडेन आमी दिलो, बाबा तुका कितें कळटा जाल्यार वाजय म्हणून, तेंचे कडेन तें जावचें ना. अशे तरेचे थोडे कडेन जजीस आसता. सो आयोजकाकूच न्हू तर जे भुरगे आयज काल जजीस म्हणून बसता तांकां खंय तरी कळपाक जाय की आमकां समज हितूंतलें ज्ञान ना जाल्यार आमी थंय त्या खुर्चेर बसपाक जायना. हें प्रत्येक परिक्षकांक कळपाक जाय. बरोबर. तो त्या फिल्डांतलो तज्ञ आसल्यारूच ते सारकें परीक्षण करपाक शकतलो. हो मेन मुद्दो सामको. एक सांगपाक सोदता की
जेन्ना परफॉर्मन्स जेन्ना दितात जजीसा मुखार, तर एक 15 ते 20 मिनटां भितर आपलो परफॉर्मन्स दाखोवपाक जाय. चड टायम घेवपाक जायना. हे प्रत्येक ग्रुपान आयज चिंतपाक जाय की समज आपल्यानूच एक अर्द वर पावण वर समज थंय वाजयलें जाल्यार लोकांक ते मागीर बाकीचे ग्रूप जे आसा ते पळोवपाक मेळना, खूब लेट जाता. सो प्रत्येकान एक 15 ते 20 मिनटां भितर आपलें जें कितें आसा, आपल्यो ज्यो सगळ्यो मोडी आसा तें सोंपोवपाक करपाक प्रयत्न करपाक जाय. आणि ह्या वर्सा आमकां श्री शिगमोत्सव तुमच्या शिगमोत्सवा कडल्यान कितें अशें स्पेशल पळोवपाक मेळटलें? आमचें स्पेशल म्हणल्यार वादन आमी मातशें चेंज केलां आं आनी ज्यो जती आसा त्यो थोड्यो घातल्यात आं आनी मातश्यो घातल्यात, दुसऱ्यो घातल्यात. आं दुसऱ्यो घातल्या. आमचे जे यूथ्स आसा न्हू, जे शिगम्याक म्हणजे शिगमो तांकां आवडटा, सो तांकां तुमी अशें कितें गायडन्स किंवा कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? आमचे जे यूथ आसा तांकां आयज खूब आवड आसा ह्या शिगम्याची, रोमटामेळाची. पूण एकूच सांगीन दिसता की रोमटामेळ जी आमची जी कला आसा ही एक पारंपारीक कला. आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या आज्या पणज्यांनी ही कला जपून दवरलेली तेन्ना आनी ती आयज पास ऑन आमचे कडेन जाल्या. सो आमचे कडेन जी आज पास ऑन जाल्या, आमी आयज ती लोकां मुखार प्रेजेंट करतात. आनी आमचें काम कितें, ती आसा तशी पारंपारीकतेनूच ती आमी फुडल्या जनरेशनाक पास ऑन करपाची, ही कोणाची जबाबदारी? आमची. जबाबदारी. आमच्या युथाची आयज जे जनरेशन आसा तेंची आज जबाबदारी आसा. तर हितून हांव सांगपाक सोदतां की आमी हितून भितर मॉडिफिकेशन करचें न्हू. कारण एक पारंपारीकता हितून आमी दवरपाक जाय. कारण आमी ज्या वेळाचेर हो शिगमो घेवन गोंयच्या भायर वयतात, जेन्ना आमी थंय हे घनशे कटर घण आनी मोड गण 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 जेन्ना वाजयतात, सगळे बाकीचे जे ग्रूप आसा ते सगळे आमकां घेराव घालतात. बाबा ही आनी तुमी कितें वाजयतात काय म्हणून. कारण एक वेगळीच आमची ही म्युजीक आसा, ती आमी खंय तरी एक टिकोवन दवरपाक जाय. हे घनशे कटर घण ही आमचें खाशेलेपण सामकें, आमी तें दवरपाक जाय. हितून भितर वेगळें कितें कितें वाजयलें कांय तितून अर्थ ना. म्हटल्यार आमची जी ठेवण आसा वाजोवपाची, घनशे कटर घण हेजेरूच धरून आमी तितून भितर मॉडिफाय करपाक जाय. वेगळें खंय तरी वचपाक जायना. कारण जशें तुमकां सांगलां ही आमची जबाबदारी आतां ती फुडल्या जनरेशनाक पास ऑन करपाची. आमी आज कितें वाजयतात, आमच्या आज्या पणज्यांनी जें वाजयल्लें तें आमी आयज वाजयतात. आमी जर हितून सामकें कितें मॉडिफिकेशन वेगळेंच कितें तरी वाजयलें जाल्यार फुडली पिळगी कितें वाजयतली? आमी जें मॉडिफाय केल्लें तें वाजयतली. तर हितून कितें जातलें, जें पास ऑन जें जाता म्हणल्यार आमच्या जाणट्यां कडल्यान आमचे कडल्यान आनी आमचे कडल्यान फुडल्या जनरेशनाक जें पास ऑन जें आसा तें सारकें जावचें ना. मेन म्हटल्यार हेंच कटर घण, घनशे कटर घण, हें आमचें वादन हेंच थंय आसपाकूच जाय. तुमकां कशें आसता, खंयी राव आनी आयकय तूं, जेन्ना ढोल तासो घेवन येता आनी घनशे कटर घण इतलेंच वाजयल्यार पुरो, आमचे सामके पांय सामके धोलपाक लागता, आंगार कांटो येतात. कित्याक? आमचे जाणटेले बालनात तशें, हें वादन बालनात तशें. म्हाका 8 वर्साचें बाय आसा ल्हान, म्हाजी मम्मी ज्या वेळार ताका यो रे बाबा म्हणटा, आमी शिगमो खेळ्ळा ताका धरताना अशी नाचयता आनी ती तोंडांतल्यान कितें म्हणटा, घनशे कटर घण, घनशे कटर घण. तिका हितूंतलें कितें कळटा मम्मीक म्हाज्या? तिका कांय कळना. पूण ती तोंडांतल्यान कितें म्हणटा, घनशे कटर घण म्हणटा. पूण प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा की घनशे कटर घण म्हणल्यारूच हो आमचो शिगमो म्हणून, आनी तो आमी आयज जपून दवरपाक जाय. हय सारकें. आनी आयज आमकां तुमचे कडल्यान इतलो बरो एक्सपिरियन्स आयकपाक गावलो शिगम्याच्या बद्दल. आमकां खूब हो पॉडकास्ट सगळ्यांचो फेवरेट जातलो, कित्याक शिगमो आतां लागीं पावत येयल्लो आसा आनी सगळे लोक गोंयकार आमचे शिगम्याक इतले एक्सायटेड आसा शिगमो पळोवपाक वचपाक हे आयकुपाक. इतले शिगम्याचे दीस म्हटल्यार एक सामकें रिलॅक्सींग टायम असो, सांजचे वेळार वचपाचें, रातचें हें करपाचें. आनी तुमी आयज आमकां बऱ्या तरेन इतली शिगम्याची म्हायती दिली आनी आमी खरेंच तुमकां खूब फॉलो करता, कित्याक तुमी वन ऑफ द बेस्ट मेंटर. एक मेंटर जेन्ना बरो आसता तेन्ना तो ग्रूप रिफ्लेक्ट जाता, म्हणजे बरे तरेन शायन जाता. सो ते तुमचे कडल्यान आमकां कळ्ळें आसा आनी खरेंच खूब आवडटा आमकां तुमचो ग्रूप आसा न्ही तो. आनी तुमी आयज आमकां इतली म्हायती दिली. तुमकां आमच्या पॉडकास्टार येवन कशें दिसलें? खूब बरें दिसलें की म्हाकाय एक मेसेज दिवपाक जाय आशिल्लें सगळ्यांक. तुमच्या पॉडकास्टा वयल्यान म्हाका ती दिवपाक मेळ्ळी, ही संद मेळ्ळी दिवपाक लागून. ह्या वर्साच्या शिगम्याक आमी खूबच एक्सायटेड आसा तुमचे, स्पेशली तुमच्या ग्रुपाक पळोवपाक. आनी तुमी सांगात की तुमकां हो एपिसोड कसो दिसलो, आनी जर तुमकां आमचो हो पॉडकास्ट आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करात आनी सबस्क्रायब करात. आनी इंस्टाग्रामाचेर द रियल टॉक विथ तृप्ती हो अकावंट सुद्दां फॉलो करात. देव बरें करूं.